आज आम्ही गोवा हेरिटेज फेस्टिवल 24, 25, 26 हे 24, 25, 26 मे 2024 जातली. तातूंत आज इनॉग्रलाक आमच्या बरोबर आमचे हांगाचे स्थानिक आमदार, आमचे मित्र बाब केदार, तशेंच आमचे मित्र बाब प्रेमेंद्र दिलायला, एडवोकेट कालूश, आमचे कलिग्स, तशेंच हांगा जमिल्ले सगळे आमचे डिरेक्टर, ZP, सरपंच ह्या मतदारसंघाचे आनी म्हजे भाव आनी भयणीनो. एक इम्पॉर्टंट म्हणल्यार आमी हो सरकार आयिल्ल्याक अंडर आवर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आमी गोवा बियॉन्ड बिचीस हें सुरवात केलें. गोंयची दायज कितें, गोंयचें कल्चर कितें, गोंयचें हेरिटेज कितें आनी बाकीची जी वेवस्था आमची आसा ती लोकां फुडें हाडप, कित्याक कल्चरल टुरिजम पोस्ट कोविड इज स्लोली स्प्रिंगींग अप. आनी पयली भशेन पर्यटक फक्त एकूच जाय म्हणून येना, दे वॉन्ट टू एक्सप्लोर मेनी थिंग्स. गोंयची फेस्टिवल्स असले फेस्टिविटीज आसा हेज अ मिक्स ऑफ एवरीथिंग. आमचे कल्चर दाखयता, ट्रेडिशन दाखयता, हेरिटेज दाखयता आनी तातूंत जो ट्युरिस्ट येता ताका हे सगळे एक जाग्यार पळोवंक मेळटा. प्लस व्हेरी इम्पॉर्टंटली एन्जॉय द गोवन फ्लेवर्स. गोंयची ड्रिंक जावं, गोंयची फेणी जावं, नाल्यार गोंयचें जेवण जावं, जे स्थानीक आमचे सेल्फ हेल्प ग्रुप जावं बाकीचे लोक करतात ते तांकां हांगा हाचो आस्पाव घेवपाक मेळटा. सालिगांव बिकम्स द मेन गेटवे टू आमचे मॅडम दिलायला, तशेंच कलंगूट आनी बाकीची बीच कोस्ट लायन. आनी ताज्या खातीर जे सगळे ट्युरिस्ट येता तांकां हांगाच्यान वता थंयच्यान हांगा येवप आनी हांगाची एक फेस्टिवल तातूंतलो आस्वाद घेवप हो ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा. म्हणून लास्ट इयर सक्सेसफुली आमी करतकर गोवा हेरिटेज फेस्टिवल ह्याय वर्सा हांगा करपाचें थारायलें. रिजनरेटीव टुरिजम हे संकल्प आमी घेतिल्लो आसा. आनी रिजनरेटीव टुरिजम जेन्ना आमी म्हणटात तेन्ना एक वाटेन आमी इकॉनॉमी, एनवायरमेंट आनी सोसायटी तीन हाजेर लक्ष घालून करतात. ताज्या खातीर टुरिजम इन्क्लुझीव जावचो, ग्रामीण भागांत पावचो आनी आमच्या लोकल कम्युनिटीक मॅक्झिमम गोंयकारांक ताजो फायदो जावचो हे विचार करून आमी फेस्टिवल्स करतात. जातूंतल्यान सेल्फ हेल्प ग्रुप, लोकल आमचे टॅलंट जे सगळे दाखयतात हांगा टॅलंट सगळे गोंयकार, जे हांगा कितें तुमकां स्टॉल्स आसतले सगळे गोंयकारांचे. सो यू गेट ऑपॉर्च्युनिटीज टू सी द रियल गोंयकारपण इन दीस टायप ऑफ स्टॉल्स. आनी ताज्या खातीर आमी हे फेस्टिवल्स आमी गांवांनी व्हरत असतात. बाय दिलायलान म्हणला तशें, कालुशान म्हणला अशें आमकांय उमेद आसा की बाबा सियोले जावं, आल्दोना जावं, बाकी सगळ्या मतदारसंघांनी ते वटेन पावून रुरल टुरिजम जावं नाल्यार कोस्टल टुरिजमा कडेन थंय आमकां एक भर घालचो. ते एखादी विचार व्हरपाक फुडें आमी मुख्यमंत्र्या कडेन उलयतले. पूण ही फेस्टिवल्स जे विच हेज बीन अ पार्ट ऑफ आवर ओवरऑल थॉट प्रोसेस एज गोंयकार्स ते वयर हाडपाची गरज आसा. आनी लास्ट 2 वर्सां आमचो प्रयत्न आसा की कल्चरल जावं, स्पिरिच्युअल जावं, वेलनेसाचेर जावं, बाकीच्या हाचेर जावं आमी भर घाला. आनी ताज्या खातीर सक्सेसफुली दीस फेस्टिवल्स आर गेटिंग गुड रेसिप्रोकेशन इन गुड क्रावड, इंटरनॅशनल जावं, डॉमेस्टीक आनी लोकल फुटफॉल्स. इलेक्शन आतां सोंपलें आनी सुटयो जाल्या. ताज्या खातीर केदारान म्हणलां अशें फूल फॅमिलीज कॅन कम एंड हॅव फन ओवर हियर एंड अंडरस्टँड हाव वी हॅव. कित्याक सावथाचें जेवण नॉर्थाचें जेवण वेगळें आसता, गोंय एकूच, पण एट द सेम टायम यू हॅव फ्लेवर्स टू एन्जॉय. Last week we had about 10 days back we had the Spirit of Goa which was in south and this is in north. So गोंय आमी जेन्ना एक म्हणटा वी बॅलन्स इट टू एन्श्युअर की साउथ पीपल समटायम्स ऑलवेज से की आमकां दाबोली एअरपोर्ट बाकीचे विशय काडटा. हातून एक जागृती करपाक की नॉर्थ आनी साउथ आनी गोंय एक आनी फेस्टिवल सगळ्याच कडेन जातल्यो. टुरिजमाचो स्प्रेड रुरल तसोच ह्या भागांत जातलो आनी सगळ्यांक इन्क्लुझीव करता आसतना एक गोंयचें जें परसेप्शन आसा ते आमी गोवा बियॉन्ड बिचीस जे म्हणलां आनी रिजनरेटीव टुरिजमाच्या अंडर आमी एकादश तीर्थ म्हणल्यार हे वयर काडपाक आमचो हो प्रयत्न आसा. सगळ्यांच्या सपोर्टान हो 100% अचीव जातलोच. पूण आयच्या दिसाक म्हाका दिसता केदारान ताच्या पूर्ण वांगड्यांनी खुबशी डायरेक्टरा बरोबर कॉर्डिनेट करून हे सेटअप करपाक हेल्प केला. ताका हांव केदाराकूय ह्या माध्यमांतल्यान थँक्यू म्हणटा. आनी दिस टायप ऑफ थिंग्स आर रिक्वायर्ड फॉर टुरिजम टू ग्रो. आनी हे म्हाका दिसता सरकाराच्या अधिकारीन ब्युरोक्रेसी ऑल्सो नीड्स टू अंडरस्टँड दॅट टुरिजम इज ऑल अबाउट मेकिंग पीपल कम हियर एंड डू. And there are a lot of things, challenges are there, opportunities are there. And येता ते हे वर्स म्हाका दिसता आमी सगळे जाण बरोबर रावन we will ensure that tourism 2.0 under the new government of मोदीजी takes shape. आनी जे विचार आमकां सेंट्रलांतल्यान डबल इंजीन म्हणून मेळटलो ताजो मॅक्झिमम फायदो गोंयाक आमी पर्यटन खात्यान करून घेतले अशी आशा बाळगिता. आनी आयच्या दिसाक सगळ्या गोंयकारांक तशेंच टुरिस्ट आनी बाकीचे स्टेक होल्डर्सांक उलोव मारता की तुमी येवन मॅक्झिमम ह्या 3 दिसाचो आस्वाद घेवचो. Enjoy with your family, enjoy with your friends, give a shout out to everybody and make this a memorable 3 days for your life. Thank you.